खंयचीच गोश्ट अशी सारकी ना. तुम्ही एंटर पसून करता असताना रस्ते सारखे ना, वॉटर सप्लाय सारखी ना, इलेक्ट्रिसिटी सारखी ना, अंडरग्राउंड म्हणजे केबल्स पसून वयर जे असा हँगिंग, ह्यो सगळ्यो गोष्टी पहिल्यार पसून एक व्हेरी अनप्लिझंट ॲटमॉस्फियर अशी आम्हाला दिसता. सो आम्ही भर दिला की सगळ्यात पहिले खुबश्यो आमच्यो स्वप्नां खुबशीं आसा, विजन खुबशीं आसा, पण प्रायोरिटीचेर एक प्रेझेंटेबल वास्को पयलीं एक वर्स दोन वर्सां भितर करप, म्हणजे अंडरग्राउंड केबलिंग करप, बरे रस्ते दिवप, उदकाची फेसिलिटी जाग्यार घालप, लायटीचे प्रॉब्लेम जे आसात ट्रान्सफॉर्मर, हे म्हणजे बेसीक गोष्टी ज्यो आसात त्यो पयलीं सगळ्यांक प्रोवायड करून ताज्या बरोबरच जे पेंडींग प्रोजेक्ट्स आसात ते कित्याक जायना, फिश मार्केट आसूं, फायर स्टेशन आसूं, जाल्यार बस स्टँड आसूं, हे इमिडिएटली कशें स्टार्ट करप, हे मार्गाक कशें लावप, हे आमी ताजेर भर दिल्लो आसा. आनी सीएमान लास्ट टायम आमकां वास्को आयलें तेन्ना ताजेरूय ब्रीफ केल्लें आसा, आनी सीएमान सांगलां की सगळ्यांत फस्ट प्रायोरिटी आपूण वास्को खातीर हे जातकीर दितलो, आनी स्पेशल पॅकेजीचे जे आमी उलयल्या ताजेरूय आपूण सगळे मंत्रीमंडळा कडेन उलोवन वास्को खातीर कितें तरी वेगळें करपाची तांची इच्छा आसा. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो डेवलपमेंट ओरिएंटेड सरकार म्हूण आमी सगळे जाणात. सो ह्या फुडल्या पांच वर्सांत फुडल्या दोन वर्सांत तुमकां डेवलपमेंट सुरू जालो तो दिसतलो. दाजी फाटले गेले पांच वर्सां पयलीं तुवें भाजप सोडलें, तेज्या मागीर आतांची जी तुजी भाजपची कमिटी आहा तीच तुजेर आरोप करताली, इतके आरोप जाले तुजेर, दाजी दाजी इतके आरोप केले. आयज तूं बीजेपीन आयला, तीच कमिटी तुज्या वांगडा, तुमचें स्मूथ फंक्शनींग जाता की अडचण आसा तुका अजूनय? ना, जेन्ना हांव इंडिपेंडंट राविल्लो पळय तेन्ना खंय तरी हांव दुसऱ्या हातून आशिल्लो, म्हणजे पार्टीच्या मनीस सदांच हांव ओपोजिशन आशिल्लो तांकां. सो तांणी म्हजेर कितें आरोप करप हें नॅचरल आशिल्लें, खंयचे तें म्हजें बरें, हांव ओपोजिशनाचें बरें उलोवपाक शक्यत ना. पूण आज खंय तरी आमी सगळे एकठांय जाल्या. हांव केन्ना इंडिपेंडंट आसलो पसून हांवें जाल्यार पार्टीचेर हांवें केन्नाच टिका करूं ना, कित्याक पार्टीचेर टिका करपा सारकें कांयच नाशिल्लें. डॅवलपमेंट सगळ्या कडेन जातालो, आमी व्यक्तीचेर टिका करताले, एक इनएफिशियंसीचेर आमी टिका करताले. सो त्या खातीर आमी पयस आशिल्ले. आतां आमी एकठांय आसा, आमी जाल्यार एक म्हयनो जालो जेन्ना पसून हांव जॉयनींग जालां. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.